I would like to welcome him to MAPSA. I will take him on a tour to show him what I have done. Since he feels that nothing is done, he's most welcome to call me. Why tourism? He claims tourism is declining in his consultancy. He should check why it is declining. People are getting murdered, people are getting stabbed. That is not happening in MAPSA. So I get the opportunity to assist MAPSA MLA. I will definitely assist him, and I will show him the way how to tackle this situation. आता 2025 650 कोटी जर हांव मोडूंक शकता कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आमदार असून जाल्यार खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सी आमदार मोडूंक शकता. ही हॅज टू प्लॅन. आम्ही हे प्लॅन केला सगळे वस्तूंनी मोडल्या पयशे. कलंगूट बीजेपी मंडळाची नवी कमिटी अनाउन्स करून मीडिया कडेन उलयतना आमदार मायकल लोबो हांणी म्हापसाची ओव्हरऑल परिस्थिती वायट आसा आनी म्हापसा आमदारांक काम करपाची गरज आसा अशें वक्तव्य केल्लें. त्या खातीर आमी मदत करपाक तयार आसात, मात म्हापशाक जाग्यार घालपा जाय अशेंय आमदार मायकल हांणी म्हणिल्लें. हाचीच दखल घेत म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसोजा हांणी आमदार मायकल लोबो हांकां म्हापशेचो टूर घेवपाक आपयलें, जेणे करून म्हापशान जी विकास कामां जाल्यात ती तांकां दिसतली. त्याच प्रमाण आमदार मायकल हांणी स्वता म्हणला की तांच्या मतदारसंघातले लोक म्हापशांत गार्बेज हाडून उडयतात. म्हणटकी थंयच्या लोकांचे आमदार कितें पळयतात तर तांचे गार्बेज मॅनेजमेंट खंय आसा असो प्रश्न म्हापशेच्या आमदारान केला. तशेंच आमदार मायकल हांचो म्हापशांत इतलो इंट्रस्ट कित्याक आसा? स्वताचो मतदारसंघ सोडून ते म्हापशा मतदारसंघात कित्याक लक्ष घालतात असोय प्रश्न आमदार जोशुआ हांणी केला. म्हापशेचो आमदार म्हणून हांव फाटलीं 6 वर्सां म्हणून आमदार जावन आसा. तेजे भशेन म्हजे कडेन 15 वर्साचो टर्नियर म्हाजे कडेन आजुनूय तें जावंक ना. I have not completed so much time in politics. So if he wants to compare 6 years to his 15 years, then that is his perspective. But I would like to invite him to MAPSA. म्हाका दिसता तो म्हापशा खुबदां येता, पूण तो जर ते बारीक चवकशी केले तेणें जाल्यार तेकाय दिसपाक येतलें कितें कितें प्रोजेक्ट्स आमी केलेले आसा ते. I would like to welcome him to MAPSA. I will take him on a tour to show him what I have done. Since he feels that nothing is done, he's most welcome to call me. खरें म्हटल्यार म्हाजो मित्र बाब मायकल लोबो, being my friend, he should have called me first to communicate that he is ready to help me instead of going on an open platform. I welcome his suggestions. Of course, ज्या वेळार my late father, Mr. Francis D'Souza, was Deputy Chief Minister and MLA. Michael Lobo used to come to him for advice when he was ZP member, आमदार जावचे पयलीं. So तेणेन खूब आदार घेतलेलो आसा from my late father. I'm sure that he has learned many things and gained lot of wisdom from my late father. He should definitely give it to me, and I am definitely open to taking suggestions from him. There is no negativity in that sense. I'm ready for suggestions from not only him but all my colleagues to make sure that we have a better MAPSA for the people of MAPSA ultimately. जसो तुम्ही आमदार मायकल लोबो मित्र म्हणटा, तो बी तुमकां मित्र म्हणटा. अशें आसतना फ्रॉम रायट टायम फ्रॉम बाबूश आयज पर्यंत तो म्हापसाक खूब टार्गेट करता. कितें कारण आसूं शकता? म्हाका खरें म्हटल्यार आयज मेरेन कळना, कित्याक he has not made attempts on contesting elections yet. Maybe he has plans on contesting elections, or he wants to become maybe the news is cabinet reshuffle that he is interested in becoming minister or maybe even chief minister. Of course, I don't know what his intentions are, but कितें आसा, आमदार जेन्ना काम करूंक सोदता दुसऱ्या मतदारसंघात तेणें आमदाराक घेवन करचें म्हाजे विचार आसा. माय लेट फादर वॉज डेप्युटी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, बट आय डोंट थिंक I recall him making public statements in the open, being in that position की एणें म्हाजो मदत घेवचो, तेणें म्हाजो मदत घेवचो. मायकल लोबोनूय जायतो मदत घेतलेलो आसा फ्रॉम हिम. सो वॉट इज द अंडरलायंग interest of his, I am not entirely sure, but he has shown interest for the last so many years, last 6 years in MAPSA. What he all should have to me actually विचारूंक जाय तेका what is his personal interest, why he is ready to leave his constituency and put more focus in my constituency. खरीच मायकल लोबोची तुमकां गरज आसा? म्हणजे गरज आसा इन द सेन्स त्याचो आधार तुमकां जावं, जशें तेंच्यांनी म्हटलां की मदत घेवपाची गरज. In terms of
खंयच्या हितून विचारून जशें आतां तेंच्यांनी म्हटलें की म्हापशेच्या आमदाराक जर आपलो हेल्प जाय जाल्यार आपूण एनी टायम रेडी आसा. जर फाल्यां सकाळी जर तेंच्यांनी तुमकां म्हटलें की आपलो हेल्प जाय जाल्यार तुमी तेंची मदत घेवपाक तयार आसा? पळय, केन्ना कोणाची मदत जाय पडटली ते कोण सांगूंक शकना. आयज कोण मनीस दुश्मन आसता, 2 दिसा भितर पॉलिटिक्सान तो फ्रेंड जाता ना, मित्र जाता. सो पॉलिटिक्स इज ऑलवेज चेंजिंग. आय एम नॉट सेईंग दॅट आय मे नॉट नीड हिम, मे बी ही विल नीड मी. कशें सिच्युएशन जावंक शकता ते सांगूंक शकना मनशाक. एका टायमार तो डेप्युटी स्पीकर आसलो, आयज हांव डेप्युटी स्पीकर आसा. हांव म्हणना की ही नीड्स माय हेल्प, बट वी हॅव ऑल्सो वर्कड फॉर हिम इन द पास्ट, इन 2012. सो मदत आमी ऑलरेडी केलेलें आसा ह्या मनशाक. तेणें म्हाका खंयच्याच इलेक्शनाक मदत करूंक ना, ती वेगळी गजाल. तेजी मदत नासतना आमी जिखून आयलेले आसा. आनी म्हापशा भितर जी कामां फाटलीं 6 वर्सां भितर जालेलीं आसा, दॅट इज विदाउट हीज एसिस्टन्स. नॉर ही वॉज द चीफ मिनिस्टर, नॉर ही हॅड एनी पोर्टफोलियो रिलेटिंग टू म्हापसा सिटी ऑर म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव जर तो मदत दिवंक शकता, आमकां हेल्प करूंक शकता, आय अगेन वेलकम हीज सपोर्ट एंड एक्सटेंशन ऑफ हीज हेल्प. ऑफकोर्स कलंगूट मतदारसंघ धरून सरावंडींग आनी बाकीचे मतदारसंघ आसा, चडसो तो फोकस घालता म्हापसान. कित्या खातीर अशें दिसता तुमकां? मे बी म्हापशा आनी पर्रा खूब तेकोन लागीं आसा. तेजे भायलेचे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका तेकोन आसा. सो ताका खंय तरी दिसता म्हापशांसून कलंगूट वयता ना जाल्यार म्हापशासून अंजुना वयता तेन्ना ताका खंय तरी दिसता फाल्यां डायरेक्ट जर तांकां कॉन्टेस्ट करूंक जाय म्हापसा मतदारसंघात जाल्यार तुमचें लोकांचेर आसा न्हू तें. कोण हाडूंक शकता ताका फाल्यां? ताका जर जाय इलेक्शनाक रावपाक, तेजेर आसा न्हू. आय कॅनॉट स्टॉप हिम फ्रॉम कंटेस्ट. ऑफकोर्स इफ ही वॉन्ट्स टू कंटेस्ट, बट आमी दोगी जाण वी आर इन द सेम पार्टी. सो आय डोंट नो what his intention is. What his intention is only he will know. आणि परत तुमकां So he खरें लक्ष म्हटल्यार whether it is regards to why tourism, he claims tourism is declining in his constituency. He should check why it is declining. It is not safe to go there. People are getting murdered, people are getting stabbed. That is not happening in Mapsa. There is a different type of garbage that is plaguing Kalangut constituency. म्हाका दिसता खरें म्हटल्यार तेजेर तेणें लक्ष घालचें आनी कलंगूट बरे भशेन साफ करचें. कारण ल्हानपणान आमी कलंगूट वयताले जायते फावटी. वी हॅव हॅड गूड मेमरीज इन कलंगूट. आतां म्हाका ते मेमरीज मातशे बरें दिसना ते. आनी कलंगूटकारांक भंय दिसता घरांतले भायर सरपाक रातचें म्हटल्यार आनी कितें उरलां. तेजेर मातशें तेणें ते मांद्रे वयता, हांगा वयता, थंय वयता, तें मातशें बंद करून तेणें कलंगूटान पोवचें. हें म्हाजें सजेशन तें. पेपर एकाच जबाबदार मायकल लोबो आसा अशें म्हणटा. तो आमदार जालो न्हू 15. तो हांव जर 6 वर्सान हांव जबाबदार म्हापशेचें जाल्यार फाटले 15 वर्सां तो जबाबदार जालो न्हू. 15 वर्सां पयलीं सगळें सुंदर जाल्लें न्हू अशें हांव म्हणूंक शकता. बट ताणें काम केलां अशें ना की काम करूंक ना. पूण आयज परिस्थिती तशी पावल्या न्हू. लोक कलंगूट सोडून अंजुना गेले तर तो आमदार तेजे बायलेक थंय हाडलेले आसा. ही हॅज गॉट हर इलेक्टेड देर. नाव शी इज अ नायस लेडी. शी इज अ गुड फ्रेंड ऑफ मायन ऑल्सो. But if he interferes there, that the same thing will happen there also. Anjuna is a very beautiful village. They have kept it. You have to add one more family member now. That आता जावचे पयलीं हांव उलोवंक शकना. ती म्हाजी संवय न्हू. पण तेजे कडेन जायते फॅमिली मेंबर्स आसा. एंड दिस चिल्ड्रन ऑल्सो विल गेट मॅरीड टुमॉरो. सो 7 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा. 7 ते खबर ना म्हाका कॅल्क्युलेशन कशें. पेपर प्लास्टीक गार्बेज जर म्हापसान आसता तर थंयसर वेगळ्या तरेची गार्बेज आसा. ऑफकोर्स हांवें म्हटलां मरे. सो तुमी कितें म्हणटात इलिगॅलिटीच्यो चलता ताका खंय तरी आमदार रिस्पॉन्सिबल. पळय कचरो म्हटलां हांवें. कसलो कचरो तो इलिगल कचरो आसूं नाजाल्यार कसलो तरी बाकीचें कितें वेस्ट चल्ला थंय तें मातशें तुमी पळयात न्हू. पळय हें दीज आर नॉट माय कमेंट्स. कालचे व्हिडिओ जे भायर सरल्यात पळय इन गोवाचे कोण आहा, इन गोवाचो कोण आहा रे. हय इन गोवाचे तुजेच व्हिडिओ क्लिप्साचे तूच वाच कमेंट्स. खूब जाण सांगतात कितें सांगूंक जाय तितूनच तें हायलायट करात न्हू तुमी. आय डोंट नीड टू हायलायट. पब्लीक इज सेईंग ऑन युअर कमेंटिंग ऑन युअर. ऑफकोर्स हांव म्हणना की म्हाजे सगळे बरें आहा. म्हाजे आसा इश्यूज आसा. पार्किंग इश्यूज आसा, गार्बेज इश्यू आसा. पूण आमी पळयतले. तुजे पळयात न्हू पयलीं. कॉन्फिडंट आसा की उरलेलीं 2 वर्सां आसा. सरकार आमचें आसा. थोडे फायली सगळे कामां रोखडीच जायना. I will give you, as I complete in another 1.5 month, I will be completing 6 years of my tenure. I will be releasing a small press note saying that what all I have done and how much money I have spent.
then you compare 15 years of 650 crores and you compare 6 years of how much money I will be spending. मायकल I लोबो have done underground cabling, I have done water line, I have done water reservoirs. You see, I have done development that people requires. बेस्ट फुटपाथ आणि रोड केले म्हणून डेव्हलपमेंट जायना. लोकांक गरज आसा आयज उदकाचो विशय आसा. आमकां म्हापसा इज अ ग्रोईंग सिटी आनी टू मेक अ विलेज इंटू अ सिटी इज व्हेरी इजी. सिटी अपग्रेड करतलो जाल्यार जायते इश्यूज येता तितून. ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार आसा. जे जाग्यांनी कांयच ना तितून करपाक खूब सोंपें आसता. कित्याक देर इज नथींग टू बी डिमोलिश्ड, देर इज नथींग टू बी मूव्ड अगेन. कोण ना न्हू तें जायते करूंक शकता. अर्देचो आख्खो लोक म्हापशान वयता. कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आसूं, सालिगांव आसूं, शिवोले आसूं, आमची सगळीं भुरगीं म्हापशान शिकपाक वयता. म्हापशान सगळीं स्कुलां आहा, कॉलेजी आहा, हायर सेकंडरी आहा, कॉलेज सेक्शन आहा. म्हापशान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा. म्हापशान सगळीं गव्हर्मेंट ऑफिसीस आहा. म्हापशान बाजार आहा. आतां तेंकां जर तर मायकल लोबोची गरज आहा, तेणी आपोवनी हांव वयता थिंगा, हांवूय तेका दिता आयडियाज कशें करप तेजें. थिंगा मेन प्रॉब्लेम कितें जाता की इतलो बाजार जो आहा हो म्हापशेचोच बाजार न्हू, हो बाजार नॉर्थ गोवाच्या लोकांचो बाजार. नॉर्थ गोवाचे लोक येता थिंगा आनी बाजार व्हरता आनी जो कचरो उरता तो थिंगाच उडयता. तो कोणें काडूंक जाय? म्युन्सिपालिटीन. तेंचे कडेन मॅन पावर हांव नको कितलो आहा तो, आय ऑल्सो डोंट नो वॉट इट इज, बट खंय तरी ते फाटी उरलेले आहा तो कचरो काडपाक. वयता थिंगा तुका ढीग मेळटा कचऱ्याची. लोक कितें बिल्डींग रिपेर करता, हाडटा आनी सकला उडयता, कोण तेंकां विचारिना. तो थिंगाच आसता 2-3-4 वर्सां थिंगाच आसता. ते टायल्स आसूं, ते सिमीट आसूं, ते आदले फातर आसूं, थिंगाच आसता. सो द ओवरऑल सिट्युएशन ऑफ म्हापसा इज बॅड, बट वी ऑल नीड टू हेल्प द म्हापसा MLA टू ओवरकम दीस सिट्युएशन, बिकॉज वी आर ऑल रिस्पॉन्सिबल फॉर म्हापसा. केन्ना केन्ना आमी जो तर आमचो घरान सुबेज कचरो जालो ते लोक बॅगान घालता आनी म्हापशा व्हरून उडयता. अशें आमी पळयल्लें आहा. हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयल्लें आहा. कोण कारांसून गार्बेज काडटा आनी म्हापशान उडयता. अशें जाल्लें आहा. कोणें तर तूं एक खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे मनशान गार्बेज ना, तो बाजाराक वयता, तो गार्बेज काडटा आनी आपल्या बॅगान हेतून डिकीन घालता. म्हापशा वयता, तो पळयता थिंगा सगळी व्हडली बॉक्सां आहा पळय ती गार्बेजची, थिंगा हाडटा, डिकी ओपन करता, काडटा आनी असो उडयता शेवटून हेजे व्हडले बॅग गार्बेजचे. So this is what is happening. So we cannot blame the whole thing on MAPSA MLA. We are all responsible, but we are ready to help. There is a solution for this. आम्ही आमच्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे आम्ही रेडी आहात ताका हेल्प करपाक. तेणे आमकां सांगचें, पण आयज पासून आमचो जशवंत सांगूंक ना म्हाका म्हाजो हेल्प जाय ताका. आमदाराचे म्हापशा कडेन लक्ष नाशें ना तशें हांव उलयना. तो आमचो फ्रेंड. सो म्हापशेचे आमदार हांवें तुका सांगलें आय एम रेडी टू हेल्प हिम. खऱ्यांनीच म्हापशाची परिस्थिती बिकट आहा, खूब भुरगो आसा. सो म्हापशेचे आमदार बिकट आहा म्हणून सांगलें तुका. कित्याक हांवें सांगलें तुका रिस्पॉन्सिबिलिटी. येस 7 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक म्हापशान वयता. निलकणान म्हणूंक शकना की म्हाजे लोक म्हापशा वचना म्हणून. निलकणाचे लोक म्हापशा वयता. जो तर थिंगासर गार्बेज कलेक्शन सारकें जायना थिवीन, ते लोक काडटा गार्बेज, आपल्या कारान घालता, हाडटा आनी म्हापशा खाली करता. सो म्हापशेचे Let the time come. If I get the opportunity, if I get the opportunity to assist MAPSA MLA, I will definitely assist him, and I will show him the way how to tackle this situation. सो म्हापशेच्या आमदारान फाटल्या I cannot go and interfere. दिसांनी See, as a MLA of Kalangut constituency, I don't want to interfere, but we have a heart for MAPSA because we are going every day to MAPSA. लोकांक बेजार येता म्हापशा वचपाक, कित्याक पार्किंग ना. सो थिंगासर प्लॅन करपाची गरज आहा खुबश्यो वस्तू. सो आय एम रेडी टू हेल्प हिम. सो ताका लागून जो तर आमी 650 कोटी आमदार आसना, आता 2025 650 कोटी जो तर हांव मोडूंक शकता कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आमदार आसून, जाल्यार खंयचेय कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार मोडूंक शकता. ही हॅज टू प्लॅन. आमी हे प्लॅन केला सगळे वस्तू आनी मोडल्या पयशे. सो म्हापशान आमदार प्लॅन करी ते पार्किंग जाग्यार घालूंक शकता. कित्याक तेजे पार्किंग न्हू, तेजे लोकांचे पार्किंग न्हू, ते आमचे. कलंगूटचे लोक येता, सालिगांवचे लोक येता, गिरीचे लोक येता, आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, शिवोलेचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक येता, आनी आमी म्हणूंक शकना की वेर इज आवर पार्किंग. तेणी करचें पडटलें, म्हणजे आमदारान दाखोवचें पडटलें हिंगा करुया म्हणून पार्किंग.